नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या 20 स्पेस स्टार्टअपाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी आनी संस्थापक हांचे कडेन संवाद सादलो. ह्या संवादांत प्रधानमंत्र्यांनी लोकांचे जिवीत सुदारपा खातीर अंतरीक्ष तंत्रगिन्यानाचो व्यापक उपेग करपाचो उलो मारलो. अंतरीक्ष उद्देग आनी हेर भौशीक उदरगत वाठारांमदीं चड सहकार्याचेर भर दिवन प्रधानमंत्र्यांनी अंतरिक्षाविशीं तरणाट्यांच्या मनांत जिज्ञासा आनी आवड वाडोवपा खातीर अटल टिंग रिंग लॅबा वांगडा चड सहकार्याक उर्बा दिली. तशेंच तांणी नव्या क्षेत्रांत धैर्य दाखोवन फुडाकार घेवपा खातीर अंतरिक्ष क्षेत्रांतल्या फुडाऱ्यांक परबीं दिली. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी आयज अस्तंत बंगालाच्या सिलिगुडी हांगा सशस्त्र सीमा दळाच्या मुख्यालयांत जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयादी फातर घातले. ह्या सुवाळ्या उपरांत जवानांक संबोधीत करतना शहा हांणी नमूद केलें की सुवेंदू अधिकारी मुखेलमंत्री जाल्ले सावन सीमा सुरक्षे खातीर पुराय तेंको दिलो वता. अस्तंत बंगालांतल्या प्रश्ना संबंदी व्हडा प्रमाणांत चर्चा जाल्ल्याचो उल्लेख घरमंत्र्यांनी केलो. केंद्रांत भाजपा सरकार सत्तेर आयल्या उपरांत शिमेचे सुरक्षा जापसालदार कर्मचाऱ्यांच्या कल्याणाक सगळ्यांत चड प्राधान्य दिलां अशें घरमंत्र्यांनी सांगलें. सरकार के गठन के 45 दिन के भीतर 1129 एकड़ भूमि बीएसएफ और एसएसबी के लिए शुभेंदु जी ने दे दिया. कुछ 29 एकड़ बाकी बचा है. मित्रों, ये तत्परता जो है वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री नाते नहीं है. उनको मालूम है जब तक घुसपैठ नहीं रोकती ना पश्चिम बंगाल सुरक्षित रह सकता है ना भारत सुरक्षित रह सकता. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज मोबायल फोन तयार करपाची येवजण MPMS सुरू केली. केंद्रीय मंत्रिमंडळान फाटल्या म्हयन्यात 62,500 कोटी रुपयाचो अर्थसंकल्पीय खर्च करून हे येवजणेक मान्यताय दिली. नवी दिल्लींत मिडियांक संबोधीत करतना मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें ही येवजण 1 एप्रील 2024 सावन लागू जाल्या. Mobile phone production cumulative, which was about 22 lakh crore, will be doubling in this period. It will go up to 40 lakh crore. And as you know, last year, smartphone as a category, as a product, was the largest exported item out of India. That position will be retained, that position will be further strengthened. Electronics manufacturing became the third largest category. That will also get sustained now with all these initiatives. ब्रिक्स ICT ट्रॅक बसकेच्या निमतान भारत आनी ब्राझीलान दूरसंचार आनी म्हायती तशेंच संचार तंत्रगिन्यान वाठारांतले सहकार्य अदीक घटमूट करपा खातीर एका समजिकायेच्या कबलातीचेर सयो केल्यात अशें दूरसंचार विभागान सांगलां. दूरसंचार विभागान एका सोशल मिडिया पोस्टान म्हटलां की ह्या कबलातीक लागून डिजिटल नव्या उपक्रमांक चालना मेळटली. डिजिटल मुळावे सुविधा घटमूट जातल्यो आनी नव्या तंत्रगिन्यानांतल्या सहकार्याक उर्बा मेळटली. खेळ बॅडमिंटन BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशिपांत भारताची ट्रिसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद हांणी बायलांच्या दोट्टी गटाच्या सॅमीफायनलींत पावल घाला. ही जोडी आतां शेनवारा लिऊ शेंग शू आनी तान निंग हांचे आड सॅमीफायनलींत खेळटली. मजगतीं दादल्यांच्या दोट्टी सर्तींत सात्विक सौराज रॅकिरेड्डी आनी चिराग शेट्टी हांची जोडी चीनाच्या लिआंग वी कँग आनी वांग चांग हांचे आड खेळटली. हॉकीन आयज नेदर्लंडांत जावपी FIH विश्वचषकाच्या दुसऱ्या पूल पावड्याच्या सुरवातीच्या मॅचींत भारतीय बायलांचो पंगड नेदर्लंडा आड खेळटलो. ही मॅच भारतीय वेळा प्रमाण रातच्या 9:30 वरांचेर सुरू जातली. हवामान भारतीय हवामान खात्यान उदेंत मध्य प्रदेशाचेर आयज चड पावस पडपाचो अदमास आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फाल्यां मेरेन उत्तराखंड, छत्तीसगड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, ओडिसा, उपहिमालयन, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम, उत्तराखंड आनी अस्तंत उत्तर प्रदेश हांचेर व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय IMDन उक्तायल्या. फाल्यां मेरेन अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आंध्र प्रदेश, उत्तर आंतरराष्ट्रीय कर्नाटक, तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कराईकल हाचेर जोगला आनी वादळी वाऱ्या वांगडा गडगड येवपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडले 2 ते 3 दीस बिहार दर्यादेगेवेल्या कर्नाटक, उदेंत राजस्थान, झारखंड, ओडिसा, दक्षिण कर्नाटक, तेलंगणा, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम ह्या वाठारांनी अशीच हवामानाची परिस्थिती आसतली अशें IMDन सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.